बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. स्तोत्राचे पुस्तक 5:20 तिसरी वड आमकां सांगता. तुकाच हांव प्रार्थन करतां सर्वेस्परा, कित्याक सकाळच्या वेळार तूं म्हाका आयकताय. आयज ह्या शांत वातावरणांत आमचो हो मोलादीक वेळ आमच्या जेजू सांगाता सारूंक आमी एकामेकाची भाव भयण कशीं एकठांय जाल्या. सगल्यांक शांतीन, उजवाडान आनी कुरपेन भरलेलो दीस आंवडेता. आनी जेजूक दोळे लावन रावूंक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. मोगाच्यान जेजू जावन आसा स्वताचो दिवो. आनी आमच्या आपोवण्यांत आमी जेजूचे गवाय जावंक जेजून आमकां दर एकल्याक आपयल्यांत. जेजून सगळे तरेच्या लोकांक आपलो सांगात दिलो. काकलुतसार, मोगाड आनी दोयाड जावन दुसऱ्यांक स्वताच्या मार्गार हाडूंक जेजू वावुरलो. ह्या वेळार तोच जेजू आमच्या मुखार हाजीर आसा. तो जिवो दिव. ताचे असलो आनी देव ना. ताचो अनुभव आमी घेवया. आनी गुप्ती उंड्याच्या रुपान आसलोल्या जेजूक कोऱ्या बावार्थान आमी आमची मान बागोवन काल्तिकायेन नमस्कार करुया. आनी गीत घेवया A35 पेज 19. तुजे सोशे आयल्या दोन्या मोजो तुजी मागूंक आमकां आयकतोर तूं जाप सोमेस्ताची दोयेन बागोय गरज आमची आयकतोर तूं
somistaci doin bagoi goroz amci tuci soci ailiam doniam vopung tuka moima yargam galtun odor devatuci somestaci kaglutici galtun odor devatuci somestaci kaglutici tuci soci ailiam doniam tuci adin korung kam getu kam tucahatan ani godor tucagopan getu kam tucahatan ani godor tucagopan. विशय तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावूं दी. स्तोत्राचें पुस्तक 30:2 5वी वोड आमकां सांगता. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हणलें सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बोगशिलें. मोगाळ जेजू, जायते पावटी आमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावंक ना. एक आवय बापूय कशी भुरग्यांक बरी देख दिवंक ना. एक भुरगें वो तरणाटें कशें आवय बापायक मान रेस्पेद दिवंक ना. कामाच्या जाग्यार जेजूचे बरे गवाय जावंक ना. एक वाडलोलें कशें देवाच्या वावरांत मिसोड जावंक विसरलां. अशे तरेन संवसाराच्या राटावडींनी गूल जाल्या. आनी आमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जिवीत जियोंक आमी विसरल्या.
सौम्या काकलुतकर, क्रिस्ता काकलुतकर, जेजूची काकलूत मागून गीत घेवया. आय फो पयलो आनी दुलपद गायतले हांव. दोयाळ देवा काकलुतीच्या, बोगोस बापा मोगाच्या, बापूय म्हणून आदवार नाका, भुरग्यांक तुज्या सोड नाका. येशू हांव काकलूत मागता, दितलोय मोडपात येता. सोर म्हाज्या पातकांका चालता, आयच्यान ती सोगली साठा. येशू हांव काकलूत मागता, दितलोय मोडपात येता. सोर म्हाज्या पातकांका चालता, आयच्यान ती सोगली साठा. मोगाच्यानो, आमचो देव काकलुतसार, तितलोच मोगाड. ताचो माये मोग मीठ मेर नासलोलो. ताणी आमकां दर एकल्याक बक्षिल्ल्यात. तो आमकां बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. देवाची जायती देणी बेसांवां आमी वेगवेगळे तरेन अणभवतात. ह्या सगळ्या बेसांवां खातीर आमी देवाक वाखाणुया. आनी गीत घेवया. म्हज्या देवा कारगा E680. पयलो श्लोक गायतले हांव. म्हज्या देवाक आर्गां हांव दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गां हांव दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. तो बक्षिता सगळीं तुजी पातकां, तो पिडेंतलो तुका बरो करता. तो मरनांतलो तुका सोडवण दिता. तो काकलुतीन मोगान तुका भरता. म्हज्या देवाक आर्गां हांव दितलो,
ताचे नाव सदांच वाकांतलो मोज्या देवाक आर्गांव दितलो ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. मोगाच्यानो तर आतां आमी आयकतल्या तें उतर आमच्या मनांत आनी काळजांत रिगोवंक पवित्र आत्म्याचें बोड मागून सोगलीं उबी रावुया. भाग्योन पावलून एफेसकारां बरयल्ले चिटयेवेलें वाचप. हावेसवर 4 ओळी 1 ते 7. ते पासत हांव सोमियाच्या एकवटान आतां बोणकोणीत पडलोलो तुमचे लागीं प्रार्थना मागतां. तुमच्या आपोण्याक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच कालती जायात. दुलोप आनी सोंसणीकायेची एकामेकाक मोगान सोंसात. देवाच्या आत्म्यान तुमचे मोदें एकवट रोचून हाडला. तर आतां तुमकां एकठांय दवरल्यांत. ती शांती सांबाळूंक जाता तितली करात. तुमी सोगलीं एकूच कूड घोट्टात. सोगल्यांक एकूच पवित्र आत्मो दिल्लो आसा. तशेंच तुमच्या आपोण्याक एकूच बोरवोसो आसा. आमचो सोमी एकलोच. एकूच आमचो भावार्थ. एक आमचे पवित्र स्नान. देवूय एकलोच. सोगटा सर्वांचेर अधिकार चलयता तो. सोगटा सोगल्यांक उदेशी आपलें काम करीत आसा तो. आनी सोगटा सर्वां सोवें ठिकाण करून आसा तो. आमा सोमेस्तांचो बाप क्रिस्तान वांटून दिल्ले ते मापान आमचे मदल्या जोण एकल्याक एक केरीत गूण दिल्लो आसा. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमी आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं जेजूचे परगटणार जाल्या. आमचें आपोवणें न्हयच पवित्र सोबीन पूण समाजान दिसून येवंक जाय. तेन्नाच आमी जेजूचे खरे पाटलावदार जातल्या. आमच्या चालत्या जिवितांत ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जिवीत जिवंक गरज. पयले सुवातेर बोगसणें दिवन आनी घेवन आमी जेजूचे पाटलावदार म्हूण परगट करूंक गरज आसा. स्तोत्रांचें पुस्तक आमकां सांगता, देवाचें उतर आमच्या पावलांक जोळटो उजवाडाचो दिवो. आमच्या जिवितांत ओदीक आनी ओदीक बरें जिवीत जिवंक देवाचें उतर आमकां गरजेचें. देवाचें उतर वाचून नियाडून
आमचें जिवीत दिसान दीस जेजूक चिटकून रावन जायतीं फळां आमच्या जिवितांत दिसून येवंक गरज आसा. तर त्याच मनान आमी आतां जबाब गीत घेवया. B1. आमचे लागीं देव उलयला. आमचे लागीं देव उलयला, आमचो जबाब आयकूंक रावला. सोरपोर जालो तुमी उठात, सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगात. देवा आमच्या तूं कितलो बरो, तुजे उतर कुरपे जोरो. तुजे कुशीक काळीज वळटा, तुज्या कायद्याक ध्यान मोल लायता. आमचे लागीं देव उलयला, आमचो जबाब आयकूंक रावला. सोरपोर जालो तुमी उठात, सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगात. देवा आमच्या तूं जिणे रस्तो, तुजे उतर उज्या दिवो. तुज्याच पावलान पावलां मारता, काळखान साळ्ळ्यार तुका सोदता. आमचे लागीं देव उलयला, आमचो जबाब आयकूंक रावला. सोरपोर जालो तुमी उठात, सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगात. कालतेपण, सोंसणीकाय, मोग, एकवट हे गूण आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालून ओदीक आनी ओदीक देवाचें आपोवणें स्विकारूंक आमकां सोंपें जातलें. जेजून माथेवाक आपयलो तसोच आयज दर एकल्याक जेजू आमकां आपयता आनी बऱ्या जिवितांतल्यान शुभ खबर परगट करूंक आमकां उलो करता. हो जेजूचो उलो आयकून आमी ताचे बरे खबरेचे परगटणार जावंक ह्या थोड्या मागण्यांतल्यान आमी मागुया. देवाच्या उतरांत आमकां मेळ्ळां, आमच्या आपोण्याक सोबता तसलें जिवीत जावं दी. हेंच मनान देवाची येवजणे पोरमोणें आमचें सगलें जिवीत मानून हाडूंक तेच भावार्थान आमची थोडी मागणी जेजू फुडें दवरुया. दर एका मागणे फाटल्यान जबाब जातलो. स्वर्गीच्या बाप्पा आमचे मागणे आयकून घे. सगलीं परत एकदां म्हणुया. स्वर्गीच्या बाप्पा आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या पाप सायबान, बिस्मांनी, पाद्रीनी आनी माद्रीनी जेजूचे बरे गोवाय जावंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. जबाब
स्वर्गीच्या बापा आमचे मागणे आयकून घे. आमचे राजकारभार चलयतल्यांनी पोरचेक फायद्याक पडटा तसले कायदे काडूंक बापाचे बोळ तांकां मागुया. सबाब स्वर्गीच्या बापा आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या गोराब्यांनी देवाच्या उतराक व्हडतो जागो दिवंक बापाचो आदार मागुया. सबाब स्वर्गीच्या बापा आमचे मागणे आयकून घे. देवाचे उतर आमच्या पावलाक उजवाडाचो दिवो. हे सोत आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी मानून घेवंक पवित्र आत्म्याचे बोळ मागुया. सबाब स्वर्गीच्या बापा आमचे मागणे आयकून घे. सगलीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयलोले मागणे सगलीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.